कोले आमच्या पंचायतीन घोळ चल्ला म्हणजे कितें आमचे पंच मेंबर आहा न्हू तेंचेर हांव हेचे कडेन मागता कितें विजिलन्सा कडेन मागता विजिलन्स ऑफिसर कोण आहा न्हू तेजे कडेन मागता रिक्वेस्ट करता हंबल रिक्वेस्ट करता तेंचे कडेन कितें हे पंच मेंबर आहा न्हू पंच मेंबर निवडान येयले तेन्ना जेन्ना ते पंच पावरान येयले तेन्ना त्याच्या पयलीं तेंचो अकाउंट चेक करपाचो आनी पावरान येयल्या उपरांत तेंचे कडेन अकाउंट चेक करपाचो ह्या पंचा कडेन इतको 5,000 म्हयन्याक तांकां पेमेंट आहा सॅलरी 5,000 आहा तेंचे कडेन पयसो येयलो खंयचो 1 करोडाचो 1.5 करोडाचो बंगलो बांदला हेंच्या पंचांनी सगळ्याक फ्लॅट घेतल्या प्रॉपर्टी घेतल्या खंयचे पयशे हेंचे कडेन येयल्या हेंचे कडेन हांव विजिलन्सा कडेन रिक्वेस्ट करता जो ऑफिसर कोण आहा न्हू गोंयांत खरोच ऑफिसर आहा विजिलन्सा जाल्यार हेंचेर कमिशन हे बसोवपाचें कमिटी बसोवपाची स्पेशल कमिटी बसोवपाची हेंचेर पंचायतीचे आमच्या मोरजे पंचायतीच्यान भरपूर घोटाळो चाललेलो आहा सगळ्या पंच मेंबराचेर कमिशन बसोवपाची विजिलन्सान तेंचेर कमिटी बसोवपाची सगळ्या पंचांचेर खंय तुमी जोडून गेल्ले खंय हेंचे इतको पयसो खंयचो हेंचो प्रॉपर्टी घेतले वतात थंय फ्लॅट घेतले खंयसर घेतले फ्लॅट सेपरेट जाग्याचेर 1.5 करोडाचो बंगलो बांदलो खंयचे हेंचे कडेन पयशे येयले हेचेर इन्क्वायरी करपाची ना जाल्यार विजिलन्स इन्क्वायरी करिना 8 दिसाचो टायम दिला 8 दिसाचो टायम दिता तांकां ऑफिसरांक 8 दिसा भितर जर हे हेंचेर पंचायती मोरजेच्या पंचायतीच्या मेंबरांचेर जर इन्क्वायरी करिना जाल्यार हांव उपोशनाक बसतलो 8 दिसा उपरांत हांगर ह्याच खेळणीचेर उपोशनाक बसतलो ज्या मोरजेच्या पंचायतीचेर घोळ चालला आनी पंच मेंबरान इतको पयसो खंयचो हाडलो हेंचे प्रॉपर्टी खंयचे ते दाखोवन दिवपाचे लोकांक पब्लीश करपाचे आनी हे डायरेक्ट तांकां दाखोवपाचे खंयचे येयले पयशे खंय कामांक बेकार पंच बेकार आसलेले खंय कामांक ना कांय ना हेंचे इतको कोट्यांनी पयसो खंयचो येयलो नाल्यार 8 दिसांनी हांव 8 दिसांची मुदत दिता विजिलन्साक 8 दिसांनी हांव उपोशनाक बसलो तेंचेर इन्क्वायरी जायना जाल्यार आनी कंप्लेनूय दिता हांव दिल्लेली आहा कंप्लेन हेतून जाल्लेली आहा कंप्लेन विजिलन्साक थंय वतात ते म्हणजे अख्खे गोंयांत दोंगर कापता सगळे दोंगर हिल कटिंग जाल्लेले आहा आनी दिल्लीकार येवन हयसर बंगले बांदता आनी हांगा रावता सगळे आमचे ग्रीनरी पळोवपाक सगळे ट्युरिस्ट येता पूण हे ग्रीनरी जर कवर जाली जाल्यार ट्युरिस्ट कशे येतले हेचे कडेन आमच्या आमदारांनी लक्ष दिवपाचो पंचायतींनी लक्ष दिवपाचो दाखल करपाचें हें करपाचें